स्टार्ट. पोलीस स्वागत तुमकां सगळ्यांक हांगासर हाजीर आसल्यान सगळ्यांक रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीच्या नांवान तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं. विथीन अ शॉर्ट टायम तुमी सगळे येवन आख्खेच गोंयकार नीज गोंयकार जावं नॉर्थ सावथ सगळ्यांनी येवन आयज मोठ्या संख्येन विरेश गोंयकार ही मीट आसली एकदम सक्सेसफूल जाली. सगळ्यांनी आपलो मोग दिलो. म्हाका जाल्यार एकदम खोशी भोगली तुमचो मोग पळोवन आनीक ताका मोगान आमच्या एमएलए बाबाक विरेश बागवतकाराक तुमी येवकार दिलो म्हणून. आनी असोच मोग हो आमचो जिखरांचो जो मोग आसा जो आर्जेचो जो मोग आसा अदीक वाडोवंक हांव जाणा. कालूय आमकां इतलो मोग मेळ्ळो म्युजिकल शोक आनी आयज पासून जेन्ना आमी 4 to 8 एक मातशें आमची टायम मातशें मिस्टेक जाली. एक्चुली हो मिटिंगेचो टायम आसलो 4 to 8 पूण एक जस्ट मिस्टेक 2 to हें जालें. सो थोड्या लोकांक मातशें परतून वेचें पडलें. सो हांव कोण परतून गेल्यार ताका माफी मागता. पूण एकदम खुशाल तुमी सगळे येवन बाब विरेशाक मेवले. मोगाची ताका देणगी दिली आनी कसोच मोग वाडोवंक वाजेचो मोग आनीक वाडोवंक तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं. आयज आमी हॉन्सलो हांगा आसा आनी हॉन्सलोचे आयज तुमी पळयतात जाल्यार सकाळी मिन्स दनपारच्या सांजेच्या 4 सुमार स्टार्ट जाल्ले जे आमचे मेवपाक आतां 8 ऑलमोस्ट 8 जाल्ली आसा आनी कंटिन्युअसली जे आमचे गोंयकार आसा ते कंटिन्युअसली मुद्दम मेवपाक येताले आनी हो जो गोंयकारांचो मोग आसा तो आमकां दिसलो. आनी तशें जेन्ना युके आमी पावले आतां थोडेच दीस उरल्या युकेन मागीर गोंयांत परत वयतलो. पूण युकेन जेन्ना पावले तेन्ना खंयूय आतां आमी वयता जेन्ना स्टार्टींग आमी स्विडन गेले. स्विडनच्यान हांव ब्रिज वॉटर हांगा गेलो. ब्रिज वॉटराच्यान परत मागीर हांव वेम्बली येयलो. वेम्बलीच्यान परत म्हाका जेन्ना आपयलो तेन्ना ब्रॅकली हांगा गेलो. तशेंच आमचो जो म्युजिकल शो काल आमचो सावथ हॉल जालो. वेम्बली म्युजिकल शो जालो आनी आयज जेन्ना हॉस्कोचे खूब जाण म्हणपाक लागले की आमकां हांगा एक मिटींग जाय जावं मेवपाक जाय म्हणून तेन्ना आमी हॉन्सलो हांगा दवरिल्ले आसा. आनी फाल्यां आमी आनीक आमकां परत डिमांड दिलो की काल खुबशे गोंयकार जे आसा ते म्युजिकल शोआक इंटरेक्शन आमकां करूंक मेळना जावं खूब जाण भायर रावले. ताका लागून आमी 4 तारखेक सांजे 4 सुमार आमी परत एक इंटरेक्शन सेशन जे आसा ते सावथ हॉल हांगा दवरिल्ले आसा. तशेंच तें जालें म्हणटकूच आमी स्कॉटलँड वयतले. स्कॉटलँडूय आमचे कितलेशे गोंयकार आसा. थंय 6 तारखेक सांजेच्या 8 सुमार आमचे थंय इंटरेक्शन आसा आमच्या गोंयकारां कडेन. आनी खूब बरें दिसता कित्याक खुबशे जेन्ना गोंयकार आमकां परत परत आपयता आनी ते सांगता आपणाचे आयडियाज दिता आपणाचे ज्यो थिंक टँक्स ज्यो आसा ते आपूण सांगता आनी गोंयांत परत वयतकूच कितें करूंक शकता हेंय उलयता तेन्ना खूब आमकां बरें दिसता. तशेंच आमचे गोंयकार जे तरेन काम करता आनी एप्रिशिएट जशें तांकां एप्रिसिएशन मेळटा तेंय आयकून आमकां खूब बरें दिसता. आनी हांव खरेंच आयज सगळे हांगातले सावथ हॉलचे जितले जमल्या तांकां खरेंच काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की तुमी आपूण जावन हांगा येयले आनी कंटिन्युअस हांव चिंतून चलता हांगा गर्दी जाल्ली जेन्ना भायर मातसो भायर सरता तेन्नाय गर्दी आसली आनी ती गर्दी पळोवन पासून म्हाका खूब उमेद जाली की बाबा आमी गोंयकार जेन्ना उलो मारता तेन्ना रोखडेच धांवून येता. आनी हो मोग आमचो सगळो गोंयकारांचो एकटे अशेंच दवरुया. फुडें आमी जेन्ना वयता तेन्नाय असोच आसचो. आनीक आमची सावथ हॉलाची मीट आसतली. आमचे सगळे खूब जाणांचे हातभार लागता. हांव स्पेशली आमचो जो हें आमकां हॉल दिला ताका देव बरें करूं म्हणटा. ते खूब फावटी तो आमकां स्पेशली हें हॉल दिता कितें आसा जाल्यार. आनी अशेंच आमचो एकामेकाचो गोंयकार म्हणून एक मोग जो आसा तो आमी फुडें व्हरया आनी सगळ्यांक एकटे आनी एकचारान रावया. परत एकदां देव बरें करूं म्हणटा. हांव परत एकदां तुमकां सांगपाक सोदता एकूच की कोणूय समज चुकलो वयर सकयल जालो मेळपाक मेळना जाल्यार राग धरचो न्हू. कित्याक व्हेरी शॉर्ट टायम त्या टायमार जाता तितले आमी कवर करता जाता तितले लोकांक मेळटा. पूण म्हाका खबर ना थोडे जाण उलोवंकूय शकता. थोडे जाण म्हाकाय फोन मारता आमी टायमींग दिवंक शकना. थोडे कडेन आमचो शेड्यूल सामको टायट आसा. सो तुमकां देव सॉरी म्हणटा. पण जाता तितले प्रमाणान हांवें ट्राय केलें की लोकां कडेन पावपाचो गोंयकारां कडेन पावपाचो आनी अशेंच आमी स्कॉटलँडान वयतले. सो थँक्यू आनी सगळे हांगा जे आसात तांकां सगळ्यांक देव बरें करून उजो लेट्स